नावाच्या गाल्ल्यातल्या शरान देवान घाबरेल दुताक एका अक्वारी सोरी धाडलो. दाविदाच्या घराब्यातल्या जुजे नावाच्या एका दादल्याले तिका लग्नाचे उतर चालले. अक्वारीचे नाव मारी असले आणि तिचे भितर वचून देव रुथान म्हणले, नोमान कृपेन बोलले सोमी देव तुझे थाय असा. ताची उतरां आयकून ती एकदम घाबरली आणि नोमान कसले जाय ते चितूंक पडली. पूण दुतान तिका म्हणले, भिवू नाका मारये, तुका तर देवा थाय कृपा मेळ्ळा. आयक तू गरबे सतयल्या एका पुताक प्रसूत जातली आणि जेजू हे नाव तुवें ताका दवरचें. तो व्हड जातलो आणि ताका परमेस्पराचो पूत म्हणटले ताका ताच्या बापाय दाविदाचे सिंहासन दोनी देव ताका दितलो. तुझ्या गबाच्या गोराब्याची सासणी सासणांक राज चलयतलो. ताचें राज केन्नाच सोंपचें ना. मारीन दिवताक म्हणलें, म्हाका दादल्याला ही कसलेंच संबंद ना म्हणटच हें कशें घडटलें. आनी दिवतान जाप दिवन म्हणलें, पवित्र आत्मो तुजी येतलो आनी परमेस्पराची शक्ती तुजे सावळी घालतली. त्या खातीर तुजो जल्मतलो त्या पवित्र भुरग्याक देवाचो पूत म्हणटलें. आनी पळय, तुजी सोयरी एलिझाबेथ तिणें जाणटे पिरायेर एका पुताचो गर्भ संभवला आनी वाचली म्हणटाले ते 6व्या म्हयन्याची आसा. कित्याक देवाच्यान जायना तसलें कांयच ना. तेन्ना मारीन म्हणलें, ही आसा हांव देवाची चाकोन, जावं म्हजें सवें तुज्या उतरा प्रमाणे. आनी देव तुजी सरशिलो कोण सरलो. आयज पवित्र सभा आंकवार मारिया राणी केली ही परब समारंभ. वैबा भयणानो, तिणें देवाची कुशी केली. ही आसा सोरेस्परी चाकून आनी ही ताणी जिवेतान पाळली. स्वर्गार तिका उबारतोच देवान तिका स्वर्गारी राणी केली.